Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. बाबाशानाचे ऑफिसा भायर आयली तुम्ही सगळ्या गोंयकारांनी पळयला आसतले सिस्तीन हांव केक हातीन घेवन आसा म्हज्या सायडीन मातिल्दा आसा रोशनी बाय आसा म्हज्यो बेरविंदा बाय आसा लेडीज आनी नुवेकार आशिल्ले आमी प्रोटोकॉल सांबाळून 15 जाणां गेल्लीं पूण मागीर आमी थंय वतकी वी वर शॉक टू सी अ मॉब ऑफ ओवर 100 पीपल काल त्याच्या बायलेन फ्रिडा दिसान येवन बुरश्यो गाडयो मारल्यो ह्या बायलेचे थापट मारले काल आनी म्हाका बुरश्यो गाडयो मारल्यो कितेंय पर्सनल लेवलाचेर उलोवपाक गेलें आनी वायट दिसता की भुरग्यांक पॉलिटिक्सांक हाडपाक शिरी पडना तुजे समाज आमी तोंड उकटें केलें चिकी फिकी आनी मिकी बरोबर तूं कितें करतालें तें पूण आमी त्या लेवलाचेर वचपाक ना कित्याक ते आमचे मर्यादा न्ही गुंडांक फुडें काडले पुलिसांनी आमचे केले बायल मनशाचेर गाडयो घाल्यो तात्या मारल्यो काल कित्या खातीर आनी हो आमदार लायकीचो आसा गोंयचो कोण वेलकम केलो सांगूंक जाय आसलो म्हणून काल सॅटरडे जेवणाक जेवणाक वतयले आमी जेवपाक बसलो आसले तर सांग न्हू आमदार रावता आसले वेलकम करता आसले आनी केक घेवन येवप म्हणल्यार कितें म्हाका सांग बरयला केक घेवन आतां 2 वर्सां जालीं हीं 2 वर्सां सेलेब्रेट करूं येयलें कित्याक आतां इलेक्शन आहाय म्हूण प्रतिमा घे म्हळ्यार जाणाय तुमी ते खकत शुटींग काडूं आनी फोटो काडूं म्हळ्यार पुरो आतां आनी कांय नाका ते इलेक्शन पॉलिटिक्सां म्हणटा ते केन्ना जिखपाना ते 5 दिसां जिखपाना ते खकत थंय वयता थिंगां